इलेक्शनां नेट आहा म्हणल्यार सगळे पार्टी येता. जायते जाणांनी म्हाका एप्रोच केल्लो आसा की तूं कित्याक मुखार सरत काय म्हणून. आनी तेजेर हांवें आतां विचार केला की म्हागे कार्यकर्ते घेवन, ऑलरेडी कार्यकर्ते आमचे आहा, तेवूय फाटल्यान लागल्या, तूं इलेक्शना मुखार सर, इलेक्शनाक राव म्हणून. आनी ते दृश्टीन आमगे मुवमेंट आतां सद्या चालू आहा. जे गाठी भेटी जे कार्यकर्त्यां मदीं जावपा आसा, तांकां हांव सद्या मेळत आहा. थोडे लोकांक मेळ्ळा, तेवूय म्हणटा, चल आमी डिसायड करुया आनी मुखार सरुया. सो इन ड्यू कोर्स हांव तुमकां कळयतलो कितें जातलें तें. बट खंयची पार्टी बी डिसायड केल्ली आसा सद्याक? पार्टी डिसायड करपाक सगळ्यो पार्टी आतां एप्रोच जाता. आयज गोंयांत जळमेळा पार्टी येयल्यो, भायल्यो पार्टी येयल्यो, पूण आमकां कितें जाय? आमकां लोकल जाय. आमकां एक नॅशनल पार्टीज किंवा लोकल ज्यो पार्टी आहा त्यो जाय आमकां. टीएमसी, बीएमसी आमकां नाका, आप आमकां नाका. कित्याक आपूय येयल्या, टीएमसी येयल्या, सगळे येता आमचे फुड्यान, पूण आमकां त्यो नाका. आमी लोकल नाल्यार इंडिपेंडंट वचपाचें, दोन भितरले एक. कित्याक लोकांक जाय न्हू, हांगसर डेवलपमेंट जो जाय तो जावना. ताका लागून लोक म्हणटा, कित्याक तुजे सारको मनीस जायो. पंचायतान जर म्हाका वडयल जायत, पंचायतान देंवयल जायत, देंवयलो एका कारणा खातीर, बिफा शॉपा लागून. जे बीफ जुवारी नगर बीफ जे घालपाक केल्लें, ते बिफा परमिशन हांवें ऑब्जेक्ट केल्लें. दोन कडेन बीफ घालपाक तेणें तयारी केल्ली, दोनी कडेन हांवें ऑब्जेक्शन घातलें. ताका लागून म्हाका देंवयला. आनी कांय बिल्डर लॉबी आहा, जी बिल्डर लॉबी आहा, तेणी म्हाका उडयला, कित्याक हांव ऑब्जेक्शन हाडटलो. आयज जर बिल्डींग येयत रावल्यो, सगळे येयत रावले जाल्यार मुखार उदका प्रॉब्लम जातलो, लायटी प्रॉब्लम जातलो, हें आमकां खबर आहा. कितें हें पयलूय आमी उलयले आहा. कित्याक आतां जी सिच्युएशन आहा त्या प्रमाणे आमकां उदक आनी लायट सफिशंट ना. कितें ताका लागून जेन्ना आमी ऑब्जेक्शन घालता तेन्ना मागीर कितें जाता, सगळे एकठांय येता, चल हेका देंवोया आनी जे तांकां सपोर्ट करताले तांकां हाडुया. ही परिस्थिती आहा. आनी हे परिस्थिती लोकांक आतां कळत येयला, हें कित्याक लागून जालें तें, रमाकांताक कित्याक उडयलो तो. सो आयज अशी परिस्थिती आहा की आमी जे डेवलपमेंटाचे वयतले ते लोकां मुखार वयतले, हे सगळे एक्सप्लेन करून वयतले आनी डेफिनेटली लोकां सपोर्ट हो ऑटोमॅटिकली क्रिएट जातलो.